नमस्कार, माझं नाव कालिंदी उत्तम साळगांवकर, हांव पर्रा गांवची. आमची चड करून शेती हो आमच्या पुर्वजां पासून आयिल्लो वेवसाय आसा. सो आमी जेन्ना शेती करतात पावसान, आनी जसो पावसांतली शेती जाली म्हणटकूच मागीर आमकां उरलेल्या ह्या वेळार आमी फुकट हेवटेन तेवटेन वेळ घालचे परस आमी हें टेरस गार्डनींग स्टार्ट केलें. आनी ह्या टेरस गार्डनाचेर हांवें तरेतरेची फळां लायलीं, भाजी लायली, तरेतरेची फुलां लायलीं, जेतून म्हाका बरो फायदो आसा. कारण जे आमी हें खातात, भाजीपालो आमी खातात हो ऑर्गेनीक भाजीपालो आसा, जेका हांवें कॅमिकल कांय वापरूंक ना. सो इवन हांवें हे पासून स्प्रेयर पासून केलो जाल्यार तो सुद्दां हांव ऑर्गेनिकूच करता. जो गायच्या मुता पासून तयार जाल्लो आसता पळय तो हांव करतां. आनी फुलां तर तुमी जाणात, फुलां गोंयान कितली म्हारग वयतात ती. ज्यो फांतयो बितयो केल्या नंतर 100 रुपया 150 रुपया अशी फांती वयता. ह्या फुलांच्यो फांतयो केल्या उपरांत आमकां खूब फायदो आहा आनी त्यो हांवें विकल्या. तशीच फूल झाडांचे ल्हान ल्हान पॉट करूनय हांवें विकले. तितून वर्सांसून कमाई बरी आहा फूल झाडांची. कित्याक गांवठी आबोली, गांवठी शेवती म्हटल्या नंतर लोक मुद्दाम व्हरोंक येता. आतांच हांवें फाटल्या दिसांनी 1,500ची एके फावटीक दिल्या. गेल्या वर्साय तशीच, आनी आतांय म्हजे कडेन 1,500ची सुमार आसा, ती व्हरोंक येतली. अशें जी झाडां हांवें लायल्या ती झाडां सगळें हांवें वापर केला. तो जे वेस्ट आसता त्या वेस्टानसून हांवें झाडां लायल्या. अशें ना की हांवें बरें बरें वाज हाडप बरें बरें तशें हांवें कांय करूंक ना. हें तुमी पळोवंक शकता हांवें कशें यूज केलां पळय तें. तर हितून आतां ही फळ हें आतां आबोलेची झाडां, ही शेवत्यांची झाडां, ही सगळीं शेवत्यांची झाडां. तशीच गुलाबाची झाडां आहा, ही आमचे एडोनियम आहा. अशें एक एक प्रकारची झाडां हें हाडटा आनी लावन पळयता. आनी ती मल्टिप्लाय करतले जाल्यार ग्लासांनी हांव सुरवात करतां. जे वेस्ट ग्लास आसतात त्या ग्लासान माती, कंपोज सगळें समप्रमाणाय घेवन एक सारकें घेवन माती, कंपोज आनी वर्मी कंपोज हें एकठांय घेवन हांव तितून तें ल्हानशी कुडको कातरून तो त्या ग्लासान घालून ते एक सारकें एका जाग्यार दवरून 15 दिसांनी जेन्ना ताका रुटींग येता तेन्ना हांव तें व्हडल्या पोटान लायता. आनी अशें करून हें हांव झाडां विकतां. कारण पयलीं जेन्ना म्हाजें एक हॉबी म्हणून हांवें केल्ली, जेन्ना म्हाका गिरायक येवंक लागलें तशें हांवें सगळें स्टार्ट केलें. आनी हितून म्हाका फायदोय बरो आसा. आनी आरोग्याच्या दृश्टीन जेन्ना आमी घरा पिकयल्ली कितें तरी भाजीपालो खाता हें खूब फायद्याचें आसा. कारण भाजी आमी हाडून गेली जाल्यार फावटीक 500 रुपयाची भाजी आमकां पावना. आनी ती येता भायरसून ती कोण जाणा आदले दिसूय ताका कॅमिकल मारलेलें आसता, हें आमकां खबर आसना. सो आमी जें कितें उत्पन्न करता तें आमकां खबर आसा आमी हेका कितें घातलां तें. हो आमकां खूब फायद्याचो आहा. आनी येणाऱ्या काळाक खरेंच आपूण घरा पिकोवन खावप हें खूब फायद्याचें आहा. जर तुजें आरोग्य बरें तूं राखतलें जाल्यार हो एक खूब अत्यंत म्हत्वाचो विशय आसा. कृषी विज्ञान केंद्र ICR तर्फे आमकां खुबशें ज्ञानाचें जें विज्ञान, जे तरेतरेचें विज्ञान आसा तें आमकां तेंचे कडसून मेळटा. आनी आमी हें स्टार्ट करता. आतां तर आमकां एक हें हॉबी कशी जावन पडल्या. म्हणजे कितें लावं, एक हें पळयलें जाल्यार हितून कितें लावं अशें आमकां प्रत्येक वेळार दिसता. आनी आमकां तरेतरेची लागवड करीनशी दिसता. सांगचें म्हटल्यार आमचें खावन जेवन म्हणटात तशें वेवस्थीत भाजी पाल्याचें उत्पन्न म्हणटात तशें आमी बाजाराक वचत जाल्यार फावटीक 500 पावना. सो आमी म्हयन्याचो हिशोब केलो जाल्यार म्हयन्याक जी भाजी आमकां जाय ती टोटल भाजी आमी हांगासून खाता, हांगासून मेळटा. तो एक आमकां बऱ्यांतलो बरो फायदो आसा. आनी अशें पळोवंक गेलें जाल्यार आमी ही डेली भाजी व्हरून खाता पळय ती म्हाका दिसता हिशोब केलो जाल्यार भाजयेचे प्लस फूल झाडांचे मेळून 40-50 हजार उत्पन्न जाता. आनी हें करपाक आमकां प्रोत्साहन कृषी विज्ञान केंद्रान खुबशें दिल्लें आसा. तरेकवार गोश्टी तेंच्यांनी आमकां शिकयल्ल्यो आसा. आनी प्रत्येक वेळार तेंच्या मिटिंगेक आमी एटेंड जाता.
धन्यवाद.